महात्मा गांधींच्या जयंती निमतान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि तांच्या ओल्ड गोवा आशिल्ल्या पुतळ्याक वंदन करून तांकां आर्गां ओंपलीं। ताच्या उपरांत तांणी लोकांक संबोधीत केलें। ह्या वेळार उलयतना महात्मा गांधींचें विकसीत भारताचें स्वप्न आशिल्लें आनी तें पुराय करपाक सगळ्यांनी मेळून प्रयत्न करपा जाय, जेणे करून विकसीत भारत आनी विकसीत गोंय जातलें अशें मुखेलमंत्री म्हणटात। त्याच प्रमाण पीएम मोदींच्या क्लीन इंडिया ह्या फुडाकाराक 10 वर्सां जालीं अशें सांगत हातूंतल्यान लोकांक आपलो परिसर निवळ दवरपाक उर्बा मेळटा अशेंय ते म्हणटात। त्याच प्रमाण वोकल फॉर लोकल आनी मेक इन इंडिया हे उपक्रम लोकांनी प्रमोट करचे तशेंच तांकां सपोर्ट करचें पण मुखेलमंत्र्यांनी सगळ्यांक आव्हान केलां। हांव परबी भेटयतां। आयच्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं हजर आसात आमचे स्थानीक आमदार बाबा राजेश फळदेसाय, स्थानीक सरपंच मेधा पर्वतकर आनी जिल्हा पंचायतीचे सदस्य बाब सिद्धेश नाईक तशेंच बाकी जिल्हा पंचायतीचे सदस्य। आमच्या मदीं उपस्थित आसात माजी आमदार माजी मंत्री बाई निर्मला सावंत, धर्मा चोडणकर आनी बाकी सगळे पंच सरपंच, सगळ्या हायस्कुलांतले सगळे टिचर्स आनी म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो आनी पत्रकार मित्रांनो। आमच्या मदीं कमिशनर्स आनी चीफ कमिशनर्स दोनूय हांगासर हजर आसात। आज खासा करून आमी गांधीजीची जयंती मनोवपा खातीर हांगासर उपस्थित आसात। सत्य आनी अहिंसा ह्या सत्य आनी अहिंसा हाच्या खातीर महात्मा गांधीजीन पुराय आपलें जीवन ओंपलें। स्वच्छता होच धर्म हो घेवन राष्ट्रपिता महात्मा गांधीजी हांच्यांनी पुराय देशभर हाचो प्रचार केलो। आमी पळयता की इतिहास पासून महात्मा गांधीजी हांची नजर फक्त स्वातंत्र्याचेर नाशिल्ली तर ताच्याय पेक्षा खूब फुडें आशिल्ली। सत्य अहिंसा आनी आत्मनिर्भरता ह्या गजालीचेर तांच्यांनी भर दिलो। म्हणूनच तर आज आमी 2 ऑक्टोबर हे सगळ्या मोठ्या बडा उमेदीत म्हणजे देशभरच न्हय तर अंतरराष्ट्रीय पातळीचेरूय बी आमी मनयता। आमचे मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी तीच स्वच्छता ही मोहीम फुडें व्हरता आसतना म्हणजे क्लीन इंडिया मिशन हे 2 ऑक्टोबर ह्या दिसा सुरवात केली आनी ताका आज जवळपास 10 वर्सां पुराय जाता। जर पयले राष्ट्रपिता आसतले की तेंच्यांनी स्वता झाडू हातान घेवन ते रस्त्यार देवले आनी हो देश स्वच्छ करपाक सुरवात केली। स्वच्छ करता आसतना तांच्यांनी स्वातंत्र्यता आनी स्वच्छता ह्यो दोनूय मोहिमी हातांत घेतल्यो। आमी पळयता स्वातंत्र्य तर तेन्ना जालें बट स्वच्छता न जाता ती आनिकूय अस्वच्छता वाडत गेली आनी जसो जसो देश फुडें वता म्हणजे आमी आज अमृत काळात पावले आनी ह्या अमृत काळात आमी जर पळयता आसत जाल्यार ह्या स्वच्छतेचेर चड भर दिवप हे मानाधीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ठरयलें। म्हणून ल्हान भुरग्या पासून व्हडा पर्यंत स्वच्छता हेच मिशन हातांत घेवन तांच्यांनी हो पुराय देश वेगवेगळ्या पद्दतीत स्वच्छ करता आसतना आमी पळयता आनी आमकां सगळ्या जाणांक दिसून येता। ह्या राष्ट्र निर्माणाच्या कार्यात म्हणजे बापूजीत तेन्ना अंत्योदय हे तत्व तांच्यांनी पालन केलें। समाजातल्या शेवटच्या घटका पर्यंत सगळ्यो गजाली पावपाक जाय होच तेंचो ध्यास आशिल्लो। फक्त स्वतंत्र मेळ्ळें म्हणून जावचें ना बट त्या स्वतंत्राची फळां ही सगळ्या धर्मा पर्यंत जाती पर्यंत आनी अंत्योदय तत्वाचेर पावप ही मोख आशिल्ली। पण आमी पळयता की ताज्या उपरांत कितलींशींच वर्सां खऱ्या अर्थात स्वातंत्र्याची फळां सगळ्या पर्यंत पावली ना। खऱ्या ज्या अर्थी आमी जे प्रत्येकाक म्हणजे घर जाय आशिल्लें, नळ जाय आशिल्लो, उदक जाय आशिल्लें, रस्तो जाय आशिल्लो, ताका विमा जाय आशिल्लो, ह्यो सगळ्यो गजाली मेळपाक आज आमकां 75 वर्सां लागलीं आनी आज सांगता आसतना की खूब खोस भोगता। आतांचे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी प्रत्येका पर्यंत ही गजाल पावोवपा खातीर सातत्यान आत्मनिर्भर भारत ही संकल्पना लोकां कडेन मांडटा आसतना प्रत्येका पर्यंत घर मेळचें, प्रत्येका पर्यंत प्रत्येक गांवा पर्यंत रस्तो मेळचो, उदक मेळचें, लायट मेळची, विमा मेळचो आनी दिव्यांगा पर्यंत तेंच्यो येवजण्यो मेळच्यो हाच्या खातीर सातत्यात ते वावुरल्या। आनी इतकें हें सगळें फुडें व्हरपा खातीर आमच्या गोंयांत आमी हो आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय ह्या मिशनात मोठ्या प्रमाणात फुडें व्हरपाक लागिल्ले, फुडें व्हरता आनी 100% लोकां पर्यंत तोच पावपाक लागलेलो आसा। गांधीजींचें दुसरें मिशन आशिल्लें की खादी वापरात, की तांच्यांनी स्वता जर पळयत जाल्यार फॉरेन कपड्यांचो त्याग केलो आनी फक्त खादीचेच कपडे ते वापरपाक लागले। खादीचेर चरख्याचेर तांच्यांनी ही वस्त्र करपाक सुरवात केली आनी आज परत एकदां खादी पुनर्जिवीत करपाचो म्हणजे जाका आमी
KVIC बोर्डाच्या मार्फत हे काम मोठ्या प्रमाणात सुरुवात केला. म्हाका दिसता वोकल फॉर लोकल या मिशनाच्या अंतर्गत आमी सगळ्यांनी म्हणजे लोकल वापरप सुरू करपाक जाय. आमी सगळ्यांनी ह्या निमित्तात खादी घेवप हो सगळ्या जाणांक हेतून प्रेरणा मेळटली आणि परत एकदा वोकल फॉर लोकल ह्या मंत्राक आमी सगळे जाण खूब मोठ्या प्रमाणात वांटेकारी जातले. आमी सातत्यात आमकां लागता त्यो सगळ्यो गजाली म्हणजे ह्यो मेक इन इंडिया, मेड इन इंडिया हाजेर जर भर दीत जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात आमच्या देशाची इकॉनॉमी ही आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात वाडू शकता. हे सगळें करता आसतना माननीय गांधीजी आनी शास्त्रीजीत पळयिल्लें स्वप्न म्हणजे मेक इन इंडिया आसतलें, डिजिटल इंडिया आसतलें, स्टार्टअप इंडिया आसतलें, क्लीन इंडिया आसतलें, फिट इंडिया आसतलें, ह्या सगळ्याचेर भर आतांचे प्रधानमंत्री हांच्यांनी स्वच्छतेच्या बरोबरूच दिल्या आणि हे स्वच्छतेच्या बरोबर हे सगळें फुडें व्हरता आसतना आमी सगळे जाण पळयता. भ्रश्टाचार नश्ट करप आनी सरकारी येवजण्यो लोकां पर्यंत पावप हो ध्यास आमी घेतलेलो आसा आनी सातत्यात तोय लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमचो सदोदीत उपक्रम आसतलो. गांधीजीक सगळ्या मोठ्या प्रमाणात आमी जर पळयता आसत भुरग्यांचो मोग आशिल्लो आनी भुरग्यांचो फुडार जावचो आनी भुरग्यांच्या फुडारा खातीरच म्हाका दिसता सरकारांनी लक्ष वेधून धरचें आनी ह्यो पुराय तांच्यांनी आमी पळयताले की तेद्या वेळार बेजीक शिक्षणाची गरज आशिल्ली, जेका आमी म्हणटा की प्राथमीक आसतलें, माध्यमीक आसतलें, हें शिक्षण लोकां पर्यंत पावपा खातीर सातत्यात तांच्यांनी प्रयत्न केलो. बट आज आमी जेका म्हणटा की स्किल्ड एड्युकेशन ह्या सगळ्या भुरग्यां पर्यंत पावपाक जाय. ताच्या खातीर स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हाजेर भर दिता आसतना प्रत्येक भुरगो हो प्रत्येक तरणाटो, प्रत्येक युवा आनी युवती ही स्किल्ड जावची आनी तांच्या हाताक काम मेळचें म्हणून आतांच्या सरकारान ताजेर मोठो भर घेतला. वेगवेगळ्या स्किल एड्युकेशन आनी स्किल मिनिस्ट्रीच्या माध्यमांतल्यान हें शिक्षण तांच्या कडेन पावयता. हेंय स्वप्न महात्मा गांधीजीचें आशिल्लें, कारण जो पर्यंत आमी म्हणटा तशें ह्या हाताक जर काम मेळना जाल्यार हे हात हे वेगळ्या कामाक वापरले वतले. सत्य आनी अहिंसेच्या बरोबर शिक्षण हें तितकेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. महात्मा गांधीजीत की स्वयंतत्या बरोबर सेल्फ हेल्प ग्रुप हांचेरूय भर दिता आसतना गांवांत आशिल्ल्या महिला वाठाराक आमी काम दिवप हें तितकेंच गरजेचें आशिल्लें. तांकां आत्मनिर्भर करप, तांकां स्वयंपूर्ण करप ही संकल्पना तेन्नाय तांच्यांनी मांडलेली. आनी आज म्हणजे 70 वर्साच्या कालांतराच्या उपरांत सुद्दां आमी पळयता तशें स्वयंसहाय्यक गट केंद्रीत करून विकास साध्य करप गांवांतल्यान हें काम आज आमकां सगळ्या जाणांक दिसून येता. आनी हें सगळें करता आसतना खूब खोस भोगता की केंद्र सरकाराची प्रत्येक येवजण माननीय महात्मा गांधीजीच्या स्वप्नांतल्यान सगळ्यांच्या मुखार गेल्ली ही आज आमी गोंयांतूय बी त्याच पद्दतीत ती फुडें व्हरता. महात्मा गांधीजीच्या आयच्या ह्या जयंती हांगासर मनयता आसतना आमकां खूब खोस भोगता की दर वर्सा ह्या परिसरांतले ल्हान ल्हान भुरगे ह्या कार्यक्रमांक सदोदीत हजर रावता. आपली स्ट्रीट प्ले आसतले ते हांगासर प्ले करता आनी त्या निमित्तात स्वच्छता आसतली, सत्यता आसतली की लोकांच्या मुखार दवरपाचो सातत्यात तांचो प्रयत्नय आसता. ह्या आयच्या दिसाच्यो हांव परत एकदां परबी भेटयता आसतना हांव एकच सांगतलों की महात्मा गांधीजीचें स्वप्न साकार करपा खातीर आमकां विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न साकार करपाक प्रत्येकाची जबाबदारी आसा की प्रत्येकान ह्या स्वप्नांत वांटेकारी जावप. जावं ते भुरगे, जावं ते तरणाटे, जावं ते जाणटे किंवा जावं ते आमच्या हेर सॅक्टरांतले प्रत्येक व्यक्ती हांच्यांनी ह्या विकसीत भारताचें स्वप्न साकार करपा खातीर आनी विकसीत गोवा 2047 हें साकार करपा खातीर सातत्यात आपलें कॉन्ट्रिब्युशन दिवचें. महात्मा गांधीजीचें स्वप्न सत्यात दवरपा खातीर आमी हो देश महासत्ता जावप गरजेचें आसा आनी खऱ्या अर्थात म्हणजे सगळ्या सॅक्टरांत महासत्ता जर जातले आसत जाल्यार त्या वाटेत आज आमी वता आनी खऱ्या अर्थात आमकां आज सत्य आनी अहिंसेच्या मार्गार गेल्या उपरांतूच हें शक्य जाता. हें पुराय जगार आज दिसून आयिल्लें आसा. हांव परत एकदां आज गांधी जयंती आनी शास्त्री जयंती हाच्यो सगळ्यांक परबी भेटयता आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.